Psalm 139. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी परिक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उडतां तें तूं जाणाय. पयस तावन म्हजी चिंतनां तुका कळीत आसात. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हजो करण्यो तुका कळीत आसात. म्हजे जिबेर उतार आजून ना तरी तूं सर्वेस्परा तें सारकें जाणाय. फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय. तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय. असली विस्मितां जाणवाय म्हज्या गिन्याना भायर. ती इतली उंच, म्हज्यान ती आटापूंक जायना. तुज्या आत्म्या थावन हांव खंय म्हूण वसूं? तुजे मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं? सर्गार हांव सडन जाल्यार थंय तूं आसाय. पातळांत हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाय. फांत्याचे पाखटे लावन हांव उबन जाल्यार, दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार, थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो. काळोख म्हाका लिपोवन दवरूं आनी रात म्हाका वेडो घालूं अशें हांव सांगीन जाल्यार, तो काळोख लेगून तुका काळोख न्हय आनी दीस रात परी परजळता. म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय. म्हजे आवयची उदरी तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भूत आनी विचित्र रितीन रचलोय, देखून हांव तुका अर्गां दितां. विस्मीत तुजी कृत्या हें हांव खरेंच जाणा. गुप्ती म्हजी आकारणी जाली तेन्ना, पृथ्वेच्या गुंडायेंत म्हजें विणाप जालें तेन्ना, म्हजी घडावळ तुका गुपीत नातली. आकारावीण आसलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखलो. सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले. तांचो आराम जावचे आदींच ते निर्धारीत केल्ले. तुजी चिंतना म्हज्या गिन्यानाक कितली कठीण, ती कितली अगणीत! हांव ती मेजीन जाल्यार ती रेंवे प्रास चड आसात. शेवटाक हांव पावन जाल्यारी तुजे सवेंच हांव आसतलो. खोट्या मनशाक तुवें जिवशी मारलें जाल्यार कितलें बरें जातें! जुलमी मनशानो, म्हजे सरसिले पयस सरा. विकटायेन ते तुजे विशीं उलयतात आनी तुजे येवजण्यांची ते पर्वा करिनात. तुजो द्वेश करतल्यांचो हांवूय द्वेश करता न्हय? तुजेर उपराटतात तांचो म्हाका कांटाळो येता न्हय? भिरांकूळ द्वेशान हांव तांचो द्वेश करता. ते म्हजेय दुस्मान म्हूण लेखता. देवा, म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजें काळीज वळखून घे. म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतनां वळखून घे. हांव वांकडे वाटेन चलतां की म्हूण पळय आनी सासणाच्या जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हर.